आज सकाळी हांवें डिजिटल मिडियाचेर एक न्यूज पळयली आनी ती आमकां कळून आयलें की मडगांव हॉस्पिसिओचे जे मॉर्ग आसा ते ऑलमोस्ट फूल जावपाक पावला आनी तातूंतली 10 जी आनी कंपार्टमेंट्स आसा ते अंडर रिपेर आसा म्हणून. आतां ते फूल कित्याक जावपाक पावला? कित्याक की ज्यो अनक्लेम्ड बॉडीज आसा ज्यो नॉर्मली म्युनिसिपालिटी सदांच डिस्पोज करता ते म्युनिसिपालिटी सांगता की तांचे कडेन पयशे ना म्हणून खंय ते डिस्पोज करपाक शकले ना आनी ह्यो खूब जाता आनी ताजे खातीर मॉर्ग फूल भरला थंय. आतां हे जातकीच आमी आमकां आमचे जे किरिस्तांव भाव आसा तांगेले आतां मॉन्टी थर्सडे टू इस्टर पर्यंत ते बरियल करनात. मागीर तांच्या घरा जर डेथ जाली जावची न्ही पूण जर जाली जाल्यार ते खंय बरियल करनात. आतां अशे तरेन त्या मॉर्गाचो तांकांय गरज पडपाक शकता तशेंच आनी मडगांवकारांक नाजाल्यार बाकीच्या सरावंडींग एरिया आसा तांकांय गरज पडपाक शकता. पूण हे जेन्ना आमकां कळ्ळें तेन्ना म्हाका दिसलें की म्हज्या सायडींतल्यान कितें ऑन ह्युमॅनिटेरियन ग्रावंडाचेर मदत करची म्हणून हांव मडगांव म्युनिसिपालिटीन आयलो. तांकां एक लेटर केलें की 10 अनक्लेम्ड बॉडीजाचे जे रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा डिस्पोज करपाची ती हांव करता म्हणून. आतां हें लेटर तांच्यांनी इनवर्ट करून घेतलें पूण पेमेंट ते घेनात. ते म्हणटा आमी पेमेंट घेवपाक शकना म्हणून. कदाचित जेन्ना न्यूजार आयलें की हांव हें करता म्हणून तेन्ना कोणाच्याय देवाच्या मनशाचो बी फोन आयला जायत आसपाक शकता कित्याक हांगा हेंच चल्लां सध्या. आतां ते जातकीच हांव वचून सीओक मेळ्ळो. सीओ मातसो गडबडीन आशिल्लो कित्याक भोवतेक सीओक आनी कावन्सिलाक सध्या लोकांक जे त्रास जाता ते दिसनात. हांगा ही म्युनिसिपालिटी सध्या इज बिकम व्हेरी इनसेन्सिटीव जे हांव पयलींच्यान म्हणटा आनी लोकांक टॉर्चर करपाचें तांचें काम चालू आसा. लोकांचो त्रास तांकां दिसना, तांकां घाई आसा बजेट पास करपाची. आतां कित्याक आनी कित्या खातीर ह्या लोकांक त्रास करता तें म्हाका कळना. हांव पयशे घेवन आयिल्लो. आतां 3600 रुपया ते हांगा घेतात जे बाकीचे नॉर्मल जर स्मशान भुमीन आमी पळयलें जाल्यार 2500 रुपया घेतात. आतां 1100 रुपया तांचे कडेन उरता. आतां तरी आसतना ते अनक्लेम बॉडीज क्लियर करपाक आमचे कडेन पयशे ना म्हणटा. आतां कितलीं वर्सां जालीं ते करतात ते सगळ्यांक खबर आसा. आय स्ट्रॉंगली कंडेम दीस एटिट्यूड ऑफ मारगांव म्युनिसिपल कावन्सील आनी हांव डिमांड करता तांच्यांनी हाजेर इमिजिएटली स्टेप घेवचे. एक तर आमचे कडल्यान हे पयशे घेवचे आनी आमकां 10 बॉडीजाची रिस्पॉन्सिबिलिटी दिवची डिस्पोज करपाची. ना तांच्यांनी हे बेगीनच्या बेगीन डिस्पोज करचे आनी थंय जागो रिकामी करचो ताकी कोणाक काय त्रास जावचे ना. ना जाल्यार तांकां हांव आनी एक सजेशन दिता. तुमी ज्यो 10 बॉडीज आमी सांगल्या त्यो तांच्यांनी आमचे मठग्रामस्थ हिंदू सभेचे जे स्मशान भुमी आसा थंय तांच्यांनी व्हरून दवरच्यो. हांव भायल्या भायर तांच्या थंय पेमेंट करता आनी तांकां थंय क्लियर करता. सो एटलिस्ट 10 कंपार्टमेंट फ्री जातले म्हणटकीच खंयच्याच लोकांक हातून त्रास जावचो ना. हलो ते पयशे आतां इलेक्शनां लागीं येता म्हणटकीच ते भायले भायर ते खंय नाल्यार खंय ते बजेट यूज करून कशे तरेन इलेक्शन जिखपाचे हे चड तकली चलता तांची. लोकांक त्रास जाता ते कोणाक दिसना हांगा. वायट दिसता. अरे आमी एक मदत करपाक आयले पयलींच हे कामां करनात तातूंत आमी जेन्ना मदत करपाक येता तेन्ना हे मदत घेवपाक तयार ना. मागीर कितें म्हणपाचें? Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.